मायमोगाचो येवकार हांव भक्ती पै बाळगी. सुरवेक पळोवया हेडलायन्स. शिवोले माळणा रस्त्यार 10 फूट खोल फोंडकुलांत पडली दुचाकी. 32 वर्सां पिरायेचो गंभीर जखमी. घाळपणाक जबाबदार कोण? संबंधित विभागात घेतली जाग, थळाव्यांक पडला प्रश्न. रावणफोंड जंक्शनार वाडल्यात अपघात. लोकांक पडला भंय. या जंक्शनार सरकारान घेवची दखल, मागला थळाव्यांनी. शुक्रार मेरेन गडगड आनी विजेच्या सांगातान पडटलो पावस. आयएमडीन दिल्लो येलो अलर्ट. आनी आतां हाच्यो कोंकणी खबरो विस्तारान. बुधवारा राती 8 वरांच्या सुमाराक शिवोले माळणा रस्त्यार 10 फूट खोल खणिल्ल्या फोंडकुलांत दुचाकी पडली. 32 वर्सां पिरायेचो गंभीर जखमी जाला. ह्या सुवातेर लायटी ना, तशेंच रस्तो खणून दवरला, पूण रिफ्लेक्टिव्ह टेपी लायिल्ल्यो नात. ह्या घाळपणाक जबाबदार कोण? लोकांच्या जिवाकडेन खेळ चलयला वय? संबंधित विभाग केन्ना सतर्कतायेन जागे जातले? थळाव्यांक प्रश्न पडला. पहिल्या जाग्यार हो रोड सामको रिस्की आहा आणि दुसऱ्या जाग्यार तो फास आसलो आणि हिंगा बॅरिगेट्सूय ना. पळयतलो आनी थांबतलो म्हणल्यार आनी तेका तो फातर थिंगा घातले ते तेणेन थंय लास्टाक पळयलो आनी तेणेन ब्रेक मारली. जी तेजी ब्रेक लागोंक ना आनी तो पडलो हाला. लायट गेला का स्ट्रीट लायट ना हांगासर आतां? स्ट्रीट लायटूच ना हिंगा. कित्याक जालें सगळें इन्सिडंट? हे ऑलमोस्ट 8 जाल्ले. 8 जालें. हय. तुम्ही पळयलें घडलें तुमच्या फुडल्यान घडलें? हांव ती गाडी अशी म्हणून म्हाजे उबो रावलो आनी तेन्ना तो येयलो आनी हांवें पळयलो तो डायरेक्ट भितर गेलो. मागीर पडलो तुवें कितें केलें काडपाक? हांवें सगळ्या लोकांक आपयलो आनी मागीर तेका आमच्या वाड्याच्या लोकांनी वयर काडलो. एक 2 दीस पयलीं सांगलेलें बाबा तो व्हडो मारता खरो, तुमी मातशें फेन्सींग करा. अशें न्हू, तेणें फेन्सींग केल्लें पूण तेणें ती रिफ्लेक्टीव टेप आहा ती घालूंक नासली म्हणून म्हाका दिसता तेणें हितूर तरी तो व्हण्यान पडलो. मागीर हांवें राती तेच्या तो मिलीन म्हणून आहा तेका फोन केलो. मागीर ते जेईन म्हाका परतून फोन केलो. हांवें सांगलें बाबा ते कितें करता तें मातशें बेगीनूच करा. आतां पावसाचे दिसूय लागीं पावलेले आहात आनी लोक फाल्यां आनी कोण कोण पडत जाल्यार मागीर अशें न्हू की आमी वॉर्ड मेंबर आनी आमी उगी ना म्हणून. केन्ना हांगूर कितें जालें जांग व्हडो पडलो हांव पयलो जेई पयलो फोन मारता. हांव कोणाचे अगेन्स्ट कंप्लेन करिना पूण कितें आहा तेणें जे रिफ्लेक्टीव टेप मारची तर आयज पासून तर मारूंक ना तेंच्या जाल्यार हांव व्हरोन सांजे मारता. तुमी हावजींग बोर्डान पळया, 3 पोलांचेर झाडांचेर पळया, सगळ्याक टेपी हांवें मारल्या. हावजींग बोर्डान सांच्या वयता डेंजरस इलेक्ट्रिसिटी पोलांचेर पळया, तुमी झाडांचेर पळया, वयल्या ते बॅरिकेड्सांचेर पळया, सगळ्याक हांवें टेपी मारलेल्यो आहा. आतां WRDचें काम आसलो ते मारतले म्हणून आमी रावले. तेंच्यांनी हें फेन्सींग केलेलें ना न्हू, पूण ते रिफ्लेक्टीव टेप घालूंक ना म्हणून तो बाबडो भुरगो हे तर पडलो. लाकीली तेका चड कांय जावंक ना म्हणून बरें. कानाक मार लागला तेच्या आनी मातशें दोळ्याक फाटल्यान लागला तेच्या. शिवोलचो भुरगो तो भुरगो शिवोलचो वंशेला हे रावता तो अशें म्हणून म्हाका खबर केवल्या. गोवा 365 खातीर नितीक्षा गांवकार, मनीषा जाधव आनी ओमकार देशप्रभू. गोंयांत खास करून आंतरराष्ट्रीय भोंवडेकारां कडल्यान पर्यटनात उणाव जायत आसा. हो विशय घेवन पर्यटन क्षेत्र सांबाळपाक भाजप सरकार अपेशी थारल्याचेर टीएमसीच्या राष्ट्रीय प्रवक्त्यान बोट दवरले. पर्यटकांक जावपी त्रास उक्ताडार हाडत पर्यटन मंत्र्याक लेगीत उजरावन काडले. The name of the Goa brand tourism has become a mess in the international market. Therefore, the drop of foreign tourists can be seen very clearly. You don't have to. Now the question is, 3 days ago, the Director of Tourism had a press briefing and he gave figures saying that this quarter is higher than the last quarter. 2 days later, if this is going up, the tourism minister comes on record and says that there has to be correction. Why? So whom are you all fooling? If it is going up,
Why there is correction? The reason is, I will tell you. First of all, the tourism figures what he talks of the first quarters of last year and this year, the tourism has first come to 0.0 level. And when 0 goes up to 2, you are saying it has gone up? Prior to COVID, have we reached those figures? Those figures, where are the tourists? We have been shouting from the rooftop. Don't blame, put the blame on somebody else. Some influencers are spoiling the name, somebody else is spoiling the name. If you have no name, how do you expect people are blind? You can see videos going viral that tourists are being harassed by entering the hotel, by coming out from the airport. How do you expect which family would like to visit a state which is full of drugs? Every 3 days drugs are caught. Who is the influencer? Tell me. Stray dogs are biting people, foreigners. Garbage is a nuisance. Tell me which family would like to come to Goa and why they should come to Goa when there are cheaper destinations. Now you saying hotel rates, you came to know now? Hotel rates are high. You see these private bungalows and private places that are there available. They are not harassed by any taxi driver or by anybody for that matter. So why do people when you go to the hotels, they are getting trapped and everything is going viral. And government has done nothing to improve it. Our demand is that there should be a proper policy in place where Goans get employment. All tourist properties are given to outsiders. Why? Are Goans not capable? We are demanding that there should be a thorough policy in place that before the next season starts, after the monsoons, that the Goans will at least have a sigh of relief, that a policy is brought in where the Goans make and live their daily bread. Foreigners, Russian tourists is on a decline म्हणून सांगितले म्हाका. Okay, this is from the horse's mouth. I'm not speaking from papers. This is from the horse's mouth what I've heard. And the government, the BJP government has failed miserably to revive, to take care of the only industry where the locals were surviving, that is the tourism. So this is not an accusation, it's a charge on the BJP government. They have failed miserably as far as the tourism sector and tourism of Goa is concerned. गोवा 365 खातीर विलियम रॉड्रिगीस, मनीषा जाधव आणि मुझैफ शेख. घेऊया एक लहानसो विसव. विसव उपरांत येवकार पळोवया फुडल्यो खबरो. रावणफोंड जंक्शनार अपघातांच्या वाडट्या आंकड्याक लागून लोकांक भंय पडला. ह्या जंक्शनार सरकारान दखल घेवन कितें तरी उपाय काडचो अशें लोक मागतात. पळयात रमेश नाईक रावताचो रिपोर्ट. आता आमी आसात ते रावणफोंड जंक्शन आसा आनी आकेंबाग जंक्शन. ह्या जंक्शनाचेर इतली ट्रॅफिक वाडले कडेन आसा कित्याक हे जे रोड आसा ते मडगांवच्यान सकले केपी वचपाक, कुंकळी वचपाक आनीक भितरल्यान बायपास रोडा वयल्यान हे रोड एकट्यान जाल्ले कडेन आसा. हांगा येरादारी वाडले कडेन आसा आनी हेचे खातीर स्थानीक लोकांनी मागले कडेन आसा की हो जो रोड आसा हो रिपेर करचो म्हणून ताके लोकांक वचपाक बऱ्या पडटलें. आतां इस्कॉल कॉमेस जातली. इस्कॉल कॉमेस जाता म्हणल्यार रोड म्हणजे पयलीं सारकी करपाक जाय. हांगा जे जंक्शन आसा हें जें सर्कल आसा हेंय सर्कल जें आसा हें ल्हान करपाक जाय कित्याक हें व्हड आसले कारणान हांगा वॉल्त म्हण ती येयनात आनी हे व्हड व्हड कंटेनर येयल्ले कारणान हांगा खूब एक्सिडेंट जातात. आज ह्या हेजे बद्दल आमी लोकांक विचारून घेवया की तुमकां कशे त्रास जाता ह्या जंक्शनाचे. त्याच बरोबर तुमकां कितें करून दिसता ह्या जंक्शनान कितें करूंक जाय तेंय विचारया कित्याक हांगा स्पीड ब्रेकर जाय आसता पूण हांगा खंय स्पीड ब्रेकर ना म्हणटरे खंय तरी हांगा स्पीड ब्रेकर ह्या जंक्शनाचेर घालपाक जाय कित्याक ज्यो गाडी येतात त्यो हाय स्पिडीन येतात कित्याक जो बायपास रोड जो हांगच्यान येयला मडगांवच्यान हो रोड हांगा टच जाता आनी हांगा येरादारी वाडटा आनी हांगा एक्सिडेंट खूब जातात. एक रोड केपेच्यान येता, एक त्या सायडीच्यान नावेलीच्यान येता. म्हाका तें दिश्टी पडना केपेच्यान वचपाचो मेन रोड पळय आसा त्या रोडाचेर गाडी येता. हायवे रोड न्ही तो आनी एक मदीं थंयच्यान खंयच्यान तरी एक रोड भायर सरला. त्या रोडा वयल्यान लोक फास्ट येता आनी जम्मू करून मदीं येता आनी ते हाचेर
एक्सिडेंट जाता डिवायडराचे मारता डिवायडर आसा थंय एक्सिडेंट जाता खूब एक्सिडेंट जाता आनी गव्हर्मेंटान थंय PWDन कांयच न्ही बोर्ड मारिल्ले कडेन ना स्पीड ब्रेकर घाल्ले कडेन ना एक्चुअली थंय स्पीड ब्रेकर जाय फुडल्यान फाटल्यान कित्याक स्लो जावपा खातीर स्पीड हायवे रोड न्ही तो केपेच्यान येता ते आपल्या फर्स्ट येता न्ही तांकां खबर उरना की हे भितरल्यान रोड आसा म्हणून बरेल्ले कडेन ना भितर रोड आसा सायन बोर्ड ना आनी जम्मू करून जो कोण येता पळय तो थंय वचून आपल्याक तांदूळ अशे कितलेशे एक्सिडेंट जाल्ले कडेन आनी मागीर फॉल्ट कोणाची करता जे पळय मेन रोडान गाडी घेवन येता हायवे रोडान ताजी फॉल्ट करता तो बाबडो आपल्या स्ट्रेट रोडान येता आनी हे भितरल्यान जम्मू करून येता पळय ताका कळना सुद्दां खबर उरना भितर रोड आसना हाजेर कितें गव्हर्मेंटान थंय PWD हें घालचें स्पीड ब्रेकर घालचें सायन बोर्ड घालचें आनी वेवस्थीत कितें करचें आतां कितली गर्दी जाल्या रावणपणार म्हण ती भरपूर मार्केटींग रोड जाला सामको सॉलीड गर्दी जाता हाजेर कितें एक्शन घेवचें अशें म्हाका दिसता. गोवा 365 खातीर रमेश नाईक राऊत, गौतमी गांवकार आनी भक्तीपय बाळगी. दर एक बस धन्याक लाव मेळचो हे खातीर सगळ्या रुटांचो आस्पाव करपी म्हजी बस 2025 ही नवी येवजणे खाला तांकांय घेवचे अशी मागणी कुंकळे खाजगी बस धनी संघटनेन सरकाराक केल्या. पोरणी म्हजी बस येवजण फाल्यां सावन बंद जातली आनी ती फक्त कांय मार्गां पुरतीच मर्यादीत आशिल्ली. सगळ्या थळाव्या बस धन्याक लाव दिवपी ही नवी येवजण सरकारान चालीक लावची अशी तांणी मागणी केल्या. पूण माझी बस जी आसा ते एक्चुअली सगळ्या आख्ख्या गोंयच्या बसवाल्या लागून केल्ली तयार. पूण 57 बसी हेजो फायदो जालो आख्ख्या गोंया भितर. गोंयांत 1460 परमीट आसलेले पयलीं आनी ते माझी बसाचो फक्त 57 बसी फायदो जालो. पूण पयर जेन्ना प्रेस कॉन्फरन्स घेयली काणकोणची बसवाल्यांनी तेन्ना तेमी सांगलें ह्या माझी बसाचो फायदो सगळ्या बसवाल्यांक जालो म्हणून आनी माझी बसीक एमी ह्या लोकांनी सगळ्यांनी येवची म्हणून. पूण आमी गेले 1.5 वर्स जाले आमकां आमगेल्यो ज्यो फातर्पा रुटाच्यो बसी फातर्पा टू मडगांव जावं बेतूल टू मडगांव जावं नावेली टू मडगांव ह्यो बस्यो ह्या स्किमी अंडर येवचे. कित्याक आमगेलो जो रूट आसा काणकोण टू मडगांव हो पॅरलल रूट म्हळ्यार बरोबर सगळ्यो बसी चलताय. पूण आमकांय तर फायदो जावचो म्हणून आमी 1.5 वर्स सुमार सामके हें करताय आमकां घेवचें म्हणून. ना म्हणल्यार केन्नाय आमकां काणकोणच्या बसवाल्यांनी केन्नाय आमकां सपोर्ट केलो ना. आतां बंद पडपा टायमाचेर तेमी सांगलें आमी बी येवचें तेंगे ह्या स्किमीक. पूण हांवें आयकला त्या भशेन ही स्कीम आसा ती 16 तारखेच्यान बंद जाता. आनीक नवी गव्हर्मेंटान एक स्कीम तयार केला माझी बस 2025. आमकां ह्या स्किमीक आमी सामके वंचीत रावले. ट्राय करून सुद्दां आमकां मेळ्ळी ना. सादारण 20 म्हयने आमी लॉसान काडले. आतां तशें पळोवपाक गेले जाल्यार आमगे फातर्पा लायनीच्यो टोटल अर्दी बसी बंद आसाय कित्याक चलोवपाक परवडना. बसवाले सामके टेन्शनां आसाय. पॅसेंजर टॅक्स भरपा जायना, रोड टॅक्स भरपा जायना, इन्शुरन्स भरपा जायना, पासिंग करपा जायना आनी ते खूब अशे टेन्शनां आसाय आनी बसी टोटली बंद दवरल्याय म्हणून. आयज हांव प्रसार माध्यमांतल्यान गव्हर्मेंटाक अपील करता. गव्हर्मेंटान जी आतां 2023 म्हणून 2025 माझी बस 2025 म्हणून जी स्कीम केला त्या स्किमी तरी आमकां घेवचें आनी आमगेले बसवाल्यांक मातशें एक सपोर्ट करचो म्हणून. म्हणजे सांगू म्हळ्यार की म्हजी बसी स्कीम आसा ती पर्टिक्युलरच रुटाक आसा. तेजो बेनिफीट सगळे गोवन्साक जायनासलें तेंचेर ऑपरेटर. कितें असली स्कीम आसपाक जाय ती सगळ्यांक बेनिफीट मेळपा जाय तेजो. कितें हें बेश्ट कितें आसा पर्टिक्युलर रूट तांकांच बेश्ट मेळटलें. तरी आसतना तांकां एक 20 म्हयने कितें मेळटा तांकां कितें ते तेंगे नजी म्हणटा. म्हळ्यार कितें दुसरें आसा तें आमी सामकें सफर जाल्लें आसा. आनी दुसरें एक म्हळ्यार कितें आमी आतां फातर्पा मडगांव ऑपरेटर आमी एक्चुअली आमगे फातर्पाची बसी आसा ते 50% ऑलरेडी बंद पडले आनी हे 50% उरला पळय ते केन्ना बंद पडत म्हणून हांव ते सांगपाक शकना. कित्याक हांव एक फील्ड ऑपरेटर एग्जाम्पल प्रकाश ट्रान्सपोर्ट ह्या जोडे आमगे फील्ड ऑपरेटर शांतादुर्गा तेंचे बसी आज घरा कडेन तेंगेले कुसतात एक्चुअली पळोवपाक गेल्यार. कित्याक लागून ते आमी सामके लॉसान चल्ले आसा. सफर जाल्ले आमी एक्चुअली लॉस सफर जाता आमी सामके हेजेर. कित्याक आमच्यान ते ऑपरेट करपाक जायना. आनी लास्ट टायम हांवें भायर दिल्लें एक्चुअली हेंच सांगलें ते आमच्यान एक्चुअली बसी आतां ते आमी ते पोजिशनार ते आमी ऑपरेट करपाचे इतले आमी लॉस जाल्ले आसा. कितें आनी म्हाजी बसीचें जे बेनिफीट आहा बेश्टें तें आहा ते पर्टिक्युलर रुटाकच बेनिफीट जाता तेजो. आमी सफर जाले. ती कितें गव्हर्मेंट स्कीम काडटा पळय तेच बेनिफीट सगळ्यांक वचता. कितें आतां सपोज आमीच आमकां स्पेशल स्कीम काडून आमकांच हें करूं म्हणल्यार हांव तितून एक्चुअली. गोवा 365 खातीर रमेश नायक राऊत, गौतमी गांवकार आनी मुजैफ शेख. घेवया एक ल्हानसो विसव.
विसव आपल्यान येवकार पोया फुडल्यो खबरो. कोरगांव गावडेवाड्यार श्री स्थलदेवता ब्राह्मण देवतेचो वर्धापन दीस जालो. ह्या निमतान गावडेवाडो हौशी महिला नाट्य मंडळान अवगी विठाई माझी हे 3 अंकी नाटक सादर केले. बायलांच्या ह्या नाटकाक प्रेक्षकांचो बरोच प्रतिसाद मेळ्ळो. पळयात नाटकांतले कांय खीण. आता त्या सावत्यात काही भर नाही, कारण मरी आणि हे उद्याला काय बोलावे आणि काय बोलू नये हे आमचे मालकच ठरवतील. कारण सावत्या माझी आपण प्रतिष्ठा करतो काय या सावत्यासारखी पाखंडी गोवा 365 खातीर संदीप कामोलकार, गौतमी गांवकार आणि ओमकार देशप्रभू. शुक्रार मेरेन गडगड आणि विजेच्या सांगातान कांय सुवातींनी पावस पडपाची शक्यताय आसा. IMDन येलो अलर्ट दिला. दीस उष्ण आसतलो पूण सांज वेळार पावस पडपाचो अदमास आसा. राज्यांत येल्लो अलर्ट आसलो तरी उष्णतायेंतल्यान विसव मेळचो ना. सकाळी दमट परिस्थिती आसतली. दनपारां खर उष्णताय जाणवतली. कांय सुवातांनी पावसाची शक्यताय हवामान विभागान दिला. आयचे चडावत आणि उणे तापमान 35 ते 27 डिग्री सेल्सियस मजगती आसतले. कांय सुवातांनी पावसाची शक्यताय. गडगड आणि विजेच्या सांगातान पावस. शुक्रारा मेरेन येल्लो अलर्ट. सकाळी दमट परिस्थिती. उष्णतायेंतल्यान थाकाय ना. आयचे तापमान 35 ते 27 डिग्री सेल्सियस. ब्युरो रिपोर्ट गोवा 365. आणि आयचे हे कोंकणी खबराचित्र हांगाच सोंपता. मेळया फाल्यां ह्याच वेळार पळोवपाक गोवा 365 मोगासो.